Purushbab, what do you have to say about the statement given by Subhash Wellinkar? कितें आहा मरे ऑगस्टा म्हयनो आसा ऑगस्टा म्हयन्या तूं जाणा सूण सगळी तापलो आसा तेन्ना नाबूद जाताय तेजे भाशेन हो सुभाष आहा न्हू तेका लागून मरे अशें करून टायम येता जेन्ना BJP डिफेन्सीव आसताय जेन्ना BJP तें लोफडे चलताय BJPचे कितें लोक एगेन्स्ट जाता इश्यूज जाताय न्हू तेन्ना मरे तेका ते एक आवडे घाताय ते आनी तेन्ना तें सुणी भोंकूंक लागता आनी हें आतां न्हू जायत पाट जालें तेगेलें अशें कोन्न भोंकिता आनी आमचे कम्युनल पीस आहा तो डिस्टर्ब करता आनी हे मरे सुण आतां कितले जाले तेगे इन्सिडंट आनी आतां तेगे चड जाला हो स्टेटमेंट केलो तो सामको आतां तूं जाणा आसतलो ते दिसांनी जायते भुटानीचे प्रोजेक्ट चलताय कन्वर्जनान चलताय जावं आतां मदेंच आतां आमचे हेल्थ मिनिस्टरांनी CM दिल्ली गेल्लो तेंगे कितें प्रोपोजान चलताय ते सगळें डायवर्ट करपाक आतां हें भोगूंक लायला तेका आनी आमचे मदें पीस आहा तो डिस्टर्ब करूंक सोदता तेजे आतां FIR जावपा जाय तेका भितर उडोवपा जाय भितर उडयन आतां CMांनी एश्युरन्स दिल्लें असलें स्टेटमेंट कम्युनल टेंशन जाता तसलें एक्शन घेतो म्हूण पूण हेका सुय जालो आहा ती ही भोंकपाची सो हांव मागता आमच्या लोकांनी सगळें पिसफूल रावपाचें आनी हेका सोडून दिवपा जाय ह्या सुण्याक तूं आतां ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती तुजी सारकी मायनॉरिटी डॉमिनेटेड कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक तुका कितें म्हणटाय लोक सामको बेजार जाल्लो आहा बेजार जालो हेजे केस घालपाक रेडी आहा सगळे लोक रेडी आहाय पूण तेंका कितें जालें तेका ह्या सुण्या नाका हें जाय हेका हें टेंशन जाल्लें आमचे मदीं केसनांव जाल्लीं आनी तितलो तेंप आमचो लोक जावं मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव सगळे एकवटान रावताय पूण हेका नाका गोंयचो पीस ह्या गांवान पीस आहलो तेका नाका देखून आतां लोक आमकां जायते मॅसेज धाडटाय हेजें एक्शन घेयाय म्हण आनी हेजें एक्शन जावपाक जाय आनी हे पाट CMान तेजेर एक्शन घेवपाकूच जाय तुवें FIR बीन लॉन्च करपा तुजें कितें प्लॅन आहा वो तूं करपा सोदता यस आतां टायम येयलो हांव तेजेर FIR करपाक आमी रेडी आसतलो आतां FIR आमी रेडी केल्लो आहा म्हणजे कोण फोन मारलो तेंका सांग आमी रेडी करून दवरया आमी या म्हणून पुलीस स्टेशनार FIR करपाक आनी तूं केन्ना करपा सोदता हें आतां FIR आयज ना फाल्यां म्हणल्यार आमी FIR घालपाक रेडी आहाय आतां आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर हेका गोंयचो साहेब म्हूण आमी लोकांनी नांव दिल्लें आहा तेका आनी इतलीं वर्सां तेका आमी गोंयचो साहेब म्हूण मानताय आतां तेजें एक्सपोजिशन आहा लाखान लोक येवपाचो आहा आनी थिंगा आमचे फक्त क्रिस्तांव येवपा न्हय थिंगा हिंदू येतले मुस्लीम जायते वर्सान जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त जाता थिंगा डिफरंट रिलीजनाचो थिंगा लोक येता आनी थिंगा मागणी करता आनी थिंगा लोकांचो एकवट आहा थिंगा दिश्टी पडटा पूण हेका हो सुभाष म्हणटा तेका तें नाका आनी हें आतां एक्सपोजिशन ताका डिस्टर्ब करपा जाय तें दिसता म्हाका पूण जें गोंयचो साहेब म्हण सेंट फ्रांसिस्काक दिला त्या लोकांक दिला हें कोणाच्यान काडपाक जावपा ना